मोगच्छनं जेजू क्रिस्ताचे कश्ट मरण नियाळ देवाच्या पुतान मनशा कुळा खातीर आपले बलिदान भेटयल्लो महान दीस हो. आज पवित्र सभा मौन जाल्या कित्याक तिचो मस्तक जेजू क्रिस्त खुर्सार मरण पावला. आज सगळे पवित्र सभेंत मिसाचे बलिदान ना. पवित्र सभा आज जेजूचे मरण मौनपणी नियाळून आसा. ह्या वर्सा आख्खे पवित्र सभेन कोरोना व्हायरसाच्या पिडे निमती लोकाविणे भाग्यवंत आपणाचे भक्तीपण आदारूंक निर्देशन आसतना हे आत्मीक कश्ट क्रिस्ताच्या कश्टान मोगान मेळोवया. जेजून खुर्साची वाट संकतना कश्ट दगदवणी भोगतना ते सगळे नालिसायेचे म्हूण भोगल्यारी आज ते आमकां सोडवणेक वाट जावंक पावल्यात. आमच्या भावार्थाचे पवित्र घूट जावंक पावल्यात. तर आमचे जिणे कश्टी बेगीनच परिहार जावं दी आनी आमचे सादें जीवन स्वाभावीक रितीन जियोवंक फावो जावंक खुर्सायल्लो जेजू आमकां सांगात दिवन दी म्हूण मागया. आतां जेजूचे कश्ट आनी मरण नियाळच्या आयचे देवस्तुतीच्या सेरेमनीचो आरंभ जावन क्रिस्ताचो मणियारी वेगी मुखार क्रिस्ताच्या मरणाचो संकेत जावन सरपडटा. ह्या वेळार आमी दिंब्यांनी पडून मौनपणी प्रार्थना करया आनी आमच्या पत्कांचे दूख धरया. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुवें आगणीत कनवळेन संवसारांत धाडलेल्या तुज्या पुता जेजून आपल्या रक्तान पास्को सुगोटो स्थापून दवरलो. तुजे कनवळेचो उडास धरून आमकां तुज्या सासरांक पवित्र कर आनी सदांच कालो राखून सांबाळ. सो जियेताय रास्तताय सस्त्रच्या सस्ना. आयचे पयले वचप इजैया प्रवोदी कश्टांच्या सेवकाचो विवर दिता. होस्त सेवक जेजू क्रिस्त आपल्या कश्टांक मौनपणी मान दिता आनी मनशा कुळाच्या पत्कांचे वजन खुशेन व्हांवोवन देवाच्या कुशेक कांतिमान घालता. दुसऱ्या वचपान हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत जेजू देव तरी मनशा सैम घेता आनी मनशा सैमाचे सर्व कश्ट मोगान स्विकार करता आनी पासत समर्पिता ते आमकां कळयता. आनी सांजू आमच्या वांचेलांक जेजूच्या कश्ट मरणाचे चरित्र नियाळतना आमच्या कश्टांची अर्थ सोदून काडया आनी देवाच्या कुशेक कांतिमान घालून ताच्या कश्टांत आमचे कश्टी मेळोवन ताका आमची जिणी समर्पिया.
इसाई अब्रावादाच्या पुस्तकांतले वाचा. पळया म्हजो सेवक सफळ जातलो, तो वत्तो जातलो आनी उन्नतीक पावतलो. जशें जायतो लोक ताका पळयोवन हठात जालो, तो इतलो विकृत जाल्लो की ताका मनशाचें रूप दिसनासलें. तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विजवीत करतलो आनी राय ताच्या मुखार तोंड दापून रावतले, कित्याक ते दीस सांगूंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी ते दीस आयकूंक ना तें तांकां कळीत जातलें. आमी आयकलां तें कोण सतमालीक सर्वेस्पराचो बाबडो कोणाक उगडापो जाला. ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या जडा भाशेन वाडलो, सुके करडे वयतल्या पाळा सारको. आमी ताचेर नदर घालीशी करून ताका सुरूपाय नासली, आकर्शण नासलें. आमची काळजां ताचेशी ओडून ताका कसलीच सोबाय नासली. कोणेच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो, दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसतलो. जांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयता, तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपारवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. ख्यास्त भोगून आसतलो, देवान मान दिवन सतायतलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विटलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेली ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या घाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. आमी सगळीं शेळयां भाशेन चिंतून गेल्ल्या. खरीतल्यान आपापली वाट धरली, पूण आमी समेज ताच्या अपराधाचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. ताका निस्तुरायेन सलयलो, तरी तो कालको जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारून व्हरता तसले शेळये परी, लोंवत आसतल्या मुखार वगत रावतल्या बोकड्या परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताचेर जबरदस्त केली, फर्मान मारलें आनी ताका धरून गेलो. पूण ताची गत कोणाक पडून गेली. जी येतनाच्या देशांतलो ताका हुडकून काडलो आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतलें फटकिरें उतार केदींच भायर सरूंक ना. तरी नश्ट्या मनशां सोवें ताका एक फोड दिलो, ग्रेस्तां सोवें ताका एक समाधी दिली. कस्तां दर्दांनी ताका चिरडून सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें फारीकपण दिवन तो भेटयत जाल्यार आपले संततीक पळोवन ताका फावो जातलें आनी लांब आव ताका मेळटलें. ताचे उद्देशीं सर्वेस्पराची खुशी सुफळ जातली. हे व्हडव्हडे सोंसले उपरांत तो उसपाट देतलो. आपले जानवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नित्यवन म्हजो सेवक जायत्यांक नित्यवन करतलो. तांच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वरत्या मनशां मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारां मदें तो लूट वांटतलो. कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकाचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्या पासत ताणें विनाती केली. देवाचे उतर हे. Servis berang tu sos kita,
हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तर आमी उसरातांव तो भावार्थ तीच सांबाळया. कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक, सर्गाक गेला तो जेजू देवाचो पूत, आनी तो कांय आमचे अस्कताये विशीं कळमळाय ना कसलो श्रेश्ठ याजक न्हय. आमच्या बरीच सर्व संतींनी कश्ट संकश्ट भोगलोलो कसलो, तरी ताणें पातक केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आधार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटाव सत्तेल्या लागीं बोब घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या माणकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णतायेच्या शिखराक ताका उबरतच ताचे उतर पडटल्या समेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. देवाचे उतर हे देवाचे बळोवकार. क्रिस्तांचे पासून मरण पर्या, कुर्साचे मरण पर्या, हातो झालो. देवच देवान ताका अतिव सोबलो, आनी
संगतांकडे सिनगोगांत त्या वेळा हांवें सदां शिकयना उठान हांवें कसलेंच उलोवंक ना म्हजे लागीं कित्याक विसारताय कितें उलयलां तें आयकल्या कडेन विसार हांवें कितें सांगलां तें जाणा इतले ताणे म्हणलें लागीं उबे आसलेल्या एक नोकरान जेजूक एक तापाट दिलें आनी म्हणलें आशिकी तुवें जबाब दिवची श्रेष्ठ ह्या जागाक जेजून ताका जबाब दिली हांव तर सकट उलयलां म्हजें दुस करून दी पूण सारकें हांव उलयलो जाल्यार कित्याक म्हाका मारताय आनी अनसां बांदून श्रेष्ठ ह्या कायफसा कडेन ताका धाडलो अशें आसता सिमोन पेर उबो आसलो आनीक घेतालो आनी ताचे लागीं ते म्हणा लागले तूंय ताचे अशें सांगपी की एकलो ताणें नाकारून म्हणलें हांव न्हय श्रेष्ठ ह्या ताच्या नोकरां भितरलो एकलो पेद्रून काम करतलेले सोयरो ताचे लागीं म्हणा लागलो तुका हांवें ताचे सांगता म्हळ्यार पळयलो नाय गे पेद्रून परतून नाकारलें आनी तेच घडये कोंबयान साद घालो उपरांत ताणें जेजूक कायफसाकां अधिपतीच्या रावळेर राखलेलो तवळ सकाळ आनी ताणें पास्क कैसर गोश्ट जायन येयली म्हणले खातीर रावळेरांतले ते भितर लेगूंक ना देखून पिलात तांकां मेळोंक भायर गेलो आनी विचारी लागलो ह्या मनशाचेर कितें फेरया धाडल्या तुमी तांणी ताका जबाब दिवन म्हणलें तो अपराधी न्हय जालो जाल्यार आमी ताका तुजे आडीन करतेना आनी पिलात तांकां सांगूंक लागलो तुमीच ताका मारा आनी तुमच्या नियमशास्त्र प्रकार ताची रीत करा तवळ सुदेव ताका सांगूंक लागले कोणाचोच जीव म्हणून आमकां अधिकार ना खंयच्या जिनसाचें मरण आपूण मरतलो म्हूण जेजून म्हणलेलें उतर ह्या पारीन पूर्ण जाली उपरांत पिलात परतून रावळेरा भितर गेलो आनी जेजूक ताणें आपयलो आनी ताचे लागीं तो विचारली तूं सुदैवाचो राय गे जेजून जबाब दिली तुजेच दगेन तुगे मुखाय गे ह्या तरान तुका म्हजे विशान सांगलां पिलातान जबाब दिली हांव सुदैव पोळयेचो गे तुजे प्रजेक आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे आडीन दिलां कितें केलाय तुवें जबाब
हांव जल्मलो आनी ह्या पशुतांव संवसाराक आयिल्लो सदां हांवें साक्ष दिवच्या सदांचो जावनाचो प्रती एकलो म्हजो दाडो आयकता. पिलातान ताका म्हळें, सात म्हळ्यार कितें? आनी तितलें म्हणून जुदेवांक मेळोन तो परतून भायर गेलो. तांकां तो सांगूंक लागलो, म्हाका ताचे थंय कसलो सापडत मेळना, पूण पासपाच्या वेळार एकल्याक हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण दस्तूर आसा. तर जुदेवाच्या वेळार हांवें तुमकां सोडी जाय म्हूण तुमची कुशीक परतून समेस्तांनी भोग घाली. हाका न्हय, बराबासाक सोड. ओ बराबास जावन आसलो एकसोर. उपरांत पिलातान जेजूक धरून आकाशेर घेवन बरयलो आनी शिपायांनी एक कांट्याचो मुकुट विणलो आनी ताच्या मस्तकाक सणसिलो आनी एक रक्तांबर शेळो तांणी ताचेर घालो आनी ताचे मुखार ते म्हणटाले, नवा जुदेवाच्या राया. आनी ताका तपडां मारताले. उपरांत पिलात परतून भायर गेलो आनी तांकां सांगूंक लागलो, पळया, तुमचे मुखार म्हाका भायर हाडटा. ताचे थंय कसलो सापडत म्हाका मेळना म्हूण तुमी जाणा जाय. आनी जेजू भायर आयलो आनी ताचेर आसतलो तो कांट्यो मुकुट आनी रक्तांबर शेळो. आनी पिलात ताका सांगूंक लागलो, पळया राबोच्या. मुख्य याजकांनी आनी नोकरांनी ताका पळयलो. तांणी भोग घाली. कुर्साय ताका, कुर्साय ताका. पिलात तांकां सांगूंक लागलो, तुमीच ताका व्हरा आनी कुर्सार मारा. म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना. सुदैवानी ताका जबाब दिली, आमकां आसचे आमचेच नियमशास्त्र आनी त्या नियमशास्त्रा प्रकार ताणें मरूंक जाय, कित्याक आपूण देवाचो पूत ताणें म्हणलां. हें आयकून पिलातान केव्ही येयलो. परतून तो रावळेरा भितर गेलो आनी जेजू कडेन विचारी लागलो, तूं कांयचो? पूण जेजून ताका जबाब दिली ना. देखून पिलात ताका म्हणूंक लागलो, म्हजे लागीं तूं उलयनागी. तुका पुरसावंकी म्हाका पदवी आसा आनी तुका सोडूंकी म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं घेणाय. जेजून ताका जबाब दीन म्हणलें, वयर जावन दुखाती दिवनाक दी सद्यार म्हजे तुका कसलेच पदवी आसली ना. ह्या खातीर म्हाका तुजे आदीं विकल्यांचें पातक चड व्हरतें. आनी तवळटान पिलात ताका सोडून उपाय सोदतालो. पूण जुदेव भोग घालीत आसले. म्हाका तूं सोडशी जाल्यार तूं सजाराचो इश्ट. कित्याक कोण आपणाक सराय करता तो
उपरांत ताणें सांग अशें म्हणलें, आनी ते घडयेंत त्या शिसान तिका आपणागेर हाडली. उपरांत जेजून पवित्र पुस्तक कोणजांचे पासून घडोवंक आसलेंसर घडोवंक जालें म्हूण जाणां म्हणलें. आंबूट वायन मोललो एक आयदान थंयसर आसलें, आनी ताणें एक दर्याळ मेळ्ळें. त्या आंबूट वायनान बरें बुडोवन एका हिसपाक बसोवन ताच्या तोंडाक धरलें. तो आंबूट वायन पियेलोच. जेजून म्हणलें, आनी मस्ताक बघून ताणें प्राण केलो. तो तयारेचोच दीस जाल्ले वरवीं साबताच्या दिसा कुडीकूच सारून उरनाये म्हणले खातीर, कित्याक तो जावन आसलो व्हडलो साबत तांचे पांय मोडून आनी तांकां काडून व्हरून जुदेव पिलाता लागीं रजा मागूंक लागले. देखून शिपाय आयले आनी तांच्या संगताक उरसायल्या. पयल्याचे आनी दुसऱ्याचे तांणी पांय मोडले. पूण जेजू सरशिमते येताच तो पयलींच मरण पावला थंय पळोवन ताचे पांय तांणी मोडले ना. बागार शिपायां पैकी एकल्यान भालयेन ताचें गळवड उक्तें केलें आनी तक्षण भायर सरले, रगत आनी उदक. आनी हें पळयल्यान सैरी साक्ष दिवची, ताची साक्ष खरी. आनी तुमी सत्वांच्या पासो आपूण सत आसलेली सांगता म्हणलें, निजाकी तो जाणा. ह्यो संगती घडून आयल्यो, पूण जावचे पासो पवित्र पुस्तकाची सांगली ताचे एकच एक हाड तुमी मोडचे ना. आनी परतून सांगता पवित्र पुस्तक, तांणी तोपलेल्याचे ते दीस घालतले. हाचे उपरांत आरिमाथायचो जोसेफ, जेजूचो एक शिश्यमान, जुदेवाच्या बियान गुप्तपणी जेजूची कूड व्हरून काडून पिलाता लागीं रजा मागूंक लागलो. पिलातान रजा दिली. देखून तो आयलो आनी जेजूची कूड ताणें काडून व्हेली. आनी निकोदेम पयले फावटी
क्रिस्ततेय मोगाच्या भावा भयणींनो, वटकांतो फुलल्या समार उलोवपापैकी त्या एका नव्या उलोवपाचेर त्या एके कोंकणीक मोग उपजलो. त्या नव्या उलोवपाचो सांगात करूंक ती आशिल्ली. कोंकणीचो तो मोग समजून उलोवप म्हणटा, तुजो मोग खरो म्हूण म्हाका कळोवंक जाय, देखून तुका एक परिक्षा साद तर म्हाका थांबड्यो जावन बदली. उलोवपाच्या मोगान भरली कोंकण दिसा पटल्यान दीस, राती पटल्यान राती गरजिता, पूण नव्या उलोवपाक थांबडी करची रीत तिका समजना. आतां उलोवपांतली गडगडी लागीं पावली, दुसरी खंयची वाट कळीत नासता. ती उलोवपाच्या जडाचो शीम येता आनी आपले मतीक जड कल्लो एक उपाय घेवन त्या उलोवपाक त्या लागीं आसल्या एका खांट्याक आपले जे खालीच लागयता आनी त्या उलोवपाच्या खांट्याक उक्ते जाल्या तेच्या खालतावन रगत भायर येता. आनी तुज्या खालतान वाडिल्लें रगत त्या उलोवपाक सगळेंच भिजयता. थोड्या वेळान थंय नव्या उलोवपा बदलाक थांबडो उलोवप आसतलो, पूण ताचो मोग केल्ली कोंकण थोड्याच वेळान निर्जीव जावन उलोवपाच्या जडांगणांत पडटा. आनी मोगाच्या भाव भयणींनो, निमाण्या सुखाचो मिस्तेर हो सोम्याचो कश्टा मनाचो सगळो आयक दिसान आमी चलयता. जेजून ताच्या पुरजे खातीर व्हड त्याग केलो. आजो दीस एक आमकां सर्वांक दुखाचो, कित्याक आमच्या सोम्यान खुरसार प्राण करचें आनी सगळीकडे कश्ट, निंदा, अपमान, मार सोंसचे खांट्या संकट आमच्या ताच्या माथ्यार घेवचो हें सण आमकां खंतीक दुखाक कारण जालां. आमकां पळयतना एका रितीन दूख भोगता. आमच्या सोम्याक कित्याक नासलें कश्ट फावो जाले म्हळ्यार आमच्या मतीक सवाल उदेता. आनी त्या देखून आयचो दीस व्हड दुखाचो. त्याच परी आयचो दीस व्हड भरवशाचो, कित्याक तो काकूटचो दिवतो पावला. देवा जावन खुर्सा जावन व्हड काकूटचो शिवर करपाक ताच्या पक्क्या मनशाकुळांत ती वळटा आनी ह्या मडपांत सगळ्या मनशाकुळाक बाचावी दिवंक शकल्या. खतीन मरणाच्या अभियान निराशाच्या पुरजेक एक नवो भरवसो उदेला आनी त्या देखून समूचें मरण आमकां सर्वांक मरणांतलो आमकां उतरयता म्हणून एक नवो भरवसो दिता. पुरीस तो जुदेवांक नागेसाय जावन आसलो, ग्रीकांक एक पिशेपण जावन आसलें आनी रोमाकारांक तांच्या खैद्यांक खुनीकारांक शिक्षा दिवचो एक गुर्त तो जावन आसलो. पूण जेजू हो नागेसायाचो पुरीस पवित्र करता आनी जैताचो एक मोदेल जावन आमकां दिता. नागेसाय आसली ती खाण उडक पवित्र करता आनी संगताचो पिशेपण आसलें एक जाणवायाचें ते गुर्त जायसो करता. आनी आमकां सर्वांक ह्या गुर्ताच्या गुर्ता मरिपात
आमकां बाचाबी सडवून तो जोड दिता आनी ह्या देखून पुलीस शिवाय खंयच सोंपवंक ना आमी मुक्तपणान पुलीस आमी आमच्या गळ्याक आमी घालता उंचाय आमी उबारता आनी ताका आमी आमचो मान भेटयता कित्याक पुरसा मरिपात आमकां सडवून क्रिस्तान लाभयल्या ताका ह्या पुरसाचेर कितें विशेशता आसा ह्या पुरसाची कितें महिमा पुरीस आमकां बाबड्याक साल्वासायेचें आनी सडवूचो बुद्ध तो जावंक पावला तशें पुरसा मरिपात जायत्यांनी बाचाबी जोड घेतल्या आनी पुरसाच्या त्या विधेयपणा वरवीं आमकां सर्वांक जेजून सडवण जोडून दिल्या पुरीस एक मोगाचो संकेत पयल्या खातीर जेजूचे प्रास ताचे बद्दो दुसरो मोग ना जेजून आमकां हें सांगलां आनी त्या देखून पुरीस एक मोगाचो गुप्त जावन आसा मुर्तीच्या मोगान बरोवन जेजून आपणाचेर बलिदान ताणें घडयलें आनी आपणा खातीर ताणें हे जिवीत ताणें समर्पण दिलें आनी ह्या खातीर पुरीस आमकां मोगाचो जावंक पावता मोगाचें स्थान तें जेजून मरून सर्वांक जिवीत दिलो तो परतो गुप्त आनी एक मोगाचो संकेत आनी ह्या पुरसातान प्रेरण जोडलेले ह्या पुरसातान सकल जोडलेले जायते जाण असल्या मोगान जियोन मोगाच्या रितीन ते चलिल्ले आसात मोगाचो ताणें सॅक्रिफायस दाखयलेलो आसा कोरोना पिडेंत इटलींत वेंटिलेटर नासच्या सभा मनशाबेक ह्या जाग 70 वर्सांचो आशिल्लो आनी त्या वेळार आनी एक कर्नाटक प्रायसो ताका एक वेंटिलेटराची गरज आसा म्हूण समजलो आपणाक कितें तें दिवंक आसलें वेंटिलेटराची सवलत या आपणाक नाका बघा त्या थंड दी म्हूण तो ह्या जाग सांगता आनी थोड्याच वेळान तो ह्या जाग अंतरता आनी हें जावन आसा पुरस्ताव मोगा खातीर घडयलें प्रेरण जायत्याने ह्या मोगांत जियोन जायतो त्याग जिणेंत केल्लो आसा पुरीस एक कश्टाचो बुद्ध तो जावन आसा कश्ट दिल्यांक विविध रितीचे रगडे भोगलेल्यांक आनी जिणेंत नश्ट कश्ट तिरस्कार सर्वणी भोगलेल्यांक पुरसाचे दिश्ट घालता आसतना आनी पुरसाचे कश्ट पळयत आसतना आमकां ह्या तरेन बदलती त्या पुरसा मरिपाक मेळटा जेजू स्वता त्या पुरसार मेलोलो तो आनी कश्ट भोगलो तो हेरांचे कश्ट तो समजूंक शकता आनी खरें त्या कश्टांतल्यान तांकां सुटका दिवंक आनी कश्टांतल्यान उतरोवंक तो शकता आनी ह्या मरिपाक जेजू सगळीं उतरां कश्ट दिल्यान आनी वचन भोगतिल्यान म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशय दितलो सब कश्ट समीर वयता आनी कश्ट गावन आमकां तो उतरयता आनी सुटका दिवंक तो शकता पुरीस सांगत आस सॅक्रिफायसाचो आनी त्यागाचो गुर्त पुरीस आमकां सॅक्रिफायसाची जिणी जियोवंक ह्या तरेन प्रेरीत करता सभा करूंक वांटून घेवंक दान करूंक पुजोवंक कुमो करूंक हेरांक देव दिवंक दुखां पुसूंक आनी हेरांच्या गरजे पावोवंक पुरीस आमकां विशेश तरेन प्रेरीत करता पुरसार जेजून सॅक्रिफायस आमकां असलोच सॅक्रिफायस करूंक दिसपट्टें विविध अंतर आनी विविध रितींनी आमकां आपोवणें दिता पुरीस जावन आसा भोगसणाचो गुर्त जेजून पुरसाक कावलो ताका दोश दिल्यांक पुरसाचें मरण दिलेल्यांक ताका निंदा दिलेल्यांक ताणें बक्षिल्यांक आनी बापा लागीं मागलें बापा तांकां बक्षी पुरसाचो मटका परतयल्यांक पुरसाक मान दिल्यांक आमकां असलेच रितीन आपोवणें आसा आमी हेरांक सुचय दिल्ल्यान तुमी घेतिल्यात आनी बक्षिल्यांक बक्षणे जोड दिल्यात
बक्षणे दिवचे तितले सदिस्तले बक्षणे दिवके बोटके दैर जाय जाय तारे म्हणून दैर असल्यान मात्र बक्षणे दिवको साध्य बिलकुल नाही तारे म्हणून बक्षणे दिवचो परत परत जेवंक शकता आनी बक्षणो दिनातलो पळपुरो तो जाता आनी सगळीं आमकां ह्या तितून आमचे सूख आदलेल्यांक बदला आदलेल्यांक सुखी आनी वायट केलेल्यांक बक्षूंक आपोवन दिता ताचे फरीकपण हागे राग द्वेष आमकां तुजसो फाटलो करतेल्याक तो कड्डे जावन सांगलो दवरलें आनी मोगाच्या आवडनो ह्या पवित्र पुरसाक आज आमी मान करता आसतना आराधना करता आसतना पुरसाचो परत अर्थ समजून पुरसाचो फाटला करूंक पुरसाचे विस्तर आनी ताचें तें लिसांव तें समजूंक आनी आमच्या जिणेंत तें मांडूंक सर्वेसाचो आदार आमी मागून घेवया पुरसार वेगवान केल्याक पुरसातान बचावे आनी भद्रते लागता पुरसाचो फाटला उरतेल्याक मुकुट मेळटलो जिणेंत जैत मेळटलें आनी ह्या देखून पुरसाच्या बळान संवसाराचें पाप जेजून नाश केला आसता सर वर्साची पिडा कोविड वैरस पिडा आनी हेर जायते रगड्यांनी आमकां इबारून दी पुरसाचो खरेपणी फाटला करून आमकां आदार दिवन दी आनी पुरसाचें वर्तोक दिसतर तर नियाळ आसना तेच पुरसाचो मोगान बेकून दवरतो पुरसाचो तो मोग करप पुरसाचो मान दिवप आनी पुरसाच्या त्या साखरपुसान जेवप तोच तेच आमकां बळ दिवन दी फूट मात आवय बापायनी भुरग्यां खातीर सजाऱ्या खातीर एकामेका खातीर त्याग करता आसतना पुरसाचो फाटला करता म्हणून आमी दड करचें आनी सांगत आस पयल्या खातीर आमी कितें आमी उधार करता कुमो करता त्या करता हें चड पुरसाचो मोग करतल्या परिपात आमकां लागचें प्रेरण हेच करपाक आमी आयच्या दिसा ह्या पवित्र दिसा मागून घेवया देवाच्या उदाहरणी आणून देवाच्या विचित्र योजनांचो अर्थ समजल्या आमी विविध गरजांखातीर मागून पवित्र सभा आपयता ही ते सभा आज मोठ्यान घडटना म्हणया बराबर आमी ह्या सभा पासून भक्तीन आनी भवार्थान मागया देवाचे पवित्र सभेपासून प्रार्थना आखिर पितृचे आमचे पवित्र सभे शांतीची आणि एकपणाची सड व्यवस्था आणि आम्ही आमच्या सखींच्या बापात आम्हाला असताना वाखाणच्या ताणे आमची जीव सबस कायम राखची आणि आमची खासा आणि मना समाधान करची ही मोहला दिलेली आम्हा पवित्र आमच्या सर्वस्परा बापालागी मागूया सर्ववेदराने सस्तच्या देवा जेजू सभे सगळ्या राष्ट्रांक तुवें महिमा उक्ताटी केली आख्खे पृथ्वीचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेक बाबतान सदां सत्य करून दवर आनी तुजे एका पिढी सांबाळ क्रिस्तांच्या सुन्यावर आगणित संघाच्या आणि सर्व परिशिष्ट देवा भाजीवंत प्रभूचेर आणि ताचे पाठ्यानेल्या सदैवा भाजीवंत बापाचेर आख्खे पवित्र सभेची बरकत जबाबदारी तुवें करून दवरल्या आमच्या भाजीवंत बापान आपल्या जणवयाच्या उपरांत आणि
सर्वपदवीधराने स्वस्तच्या देवा तुझ्या पवित्र आत्म्यावरवे जगची आखी गुडाक करून तू पवित्र करताय सरळताय आणि वाढयताय हे गुडाक तुझ्या आत्म्यापासून म्हणजे आम्हा समेस्तापासून आम्ही मागणी करता ते तुझा येण ऐक आमच्या जमिनीच्या आत्म्याप्रमाणे तुझी साखळी विश्वास करून आमका पण पाही जेजू ख्रिस्त आमच्या समयावर बी सर्वपदवीधराने स्वस्तच्या देवा शिंपटेल्यांतून एकठांय करतात आणि एकठांय जाल्यांतून एकवटान सांभाळतात तुझ्या पुताच्या घराचे तुझी दयाळी दिश्ट कर आणि एका सुपवित्र स्नानान तुका पटलेल्या सवे सुसोजित कर एकच अखंड भावार्पण आणि प्रतिमगांचे कर जेजू ख्रिस्त आमच्या समयावर बी सरस्वरा स्वस्तच्या देवा अब्राहम आताचे संततेक वेळ पासून पिढोय देखून विश्वासाने तुका हे प्रार्थना करता पूर्वी तुवे तुझे करून घेतलेले पुढचे बसलेल्या समुद्रात वळतो आणि ताच्यावर बसलेले दाय सुगम पापड हे आमचे गैर ऐकून घे जेजू ख्रिस्त आमच्या समयावर बी सर्वपदवीधराने स्वस्तच्या देवा संवत्सरांत कदनांत लोक अजून जेजूचे भावार्थ दर्शनांत तांकां सगळ्यां खऱ्या खासांत तुजी वाट सदून करपाक आनी सतच्या वसपडांत पावय तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मुखांत एकवटाय तुका वळखून आमच्या दैविक जिविताचे करून संपणायेन समजून घेवन आमची मान वाडय आनी संवसारांत तुज्या मुखाचे कळसाची आमकां कर जेजू ख्रिस्त आमच्या समयावर बी सर्वपदवीधराने स्वस्तच्या देवा समेस्त मनुष्याने तुका आत्मे म्हणून सदून आणि तो मेळ्ळो मुक्त सदोशी जावन सगळ्या मनशांक तुवें रचना क्रिस्ती लोकांच्यो बऱ्यो पुण्य पळयो तुजो दयाळ मोग वळखो आनी अशें सगळ्या आडखळींचेर जैत करून तुजे शिणगे तांकां करपाक ह्या बरे तुज्या एका सगळ्या देवाच्या आनी समेस्तच्या बापाच्या मुखार तांकां सगळ्यांक दर्शीत कर जेजू ख्रिस्त आमच्या समयावर बी देवाची खुशी करपाक आपली जबाबदारी मानून आणि हे भाशेन सगळे
वाशीच्या राजकारणाचे तुझे दयाळ निष्ठिकाल तुझे कृपेनंतर राजपर्यंत देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसरो आसूं सर वाटाणे आमचे सुदारणाचा आणि समेसन आपल्या धर्माप्रमाणे जीवन सत्य हात मिळवून हे आमचे मागणे बळेपण ऐकून घे जेजू ख्रिस्ताच्या समयामध्ये सर पदवीधरांनी माकडूच्या देवा तुझ्या आगणीत मकान सर उंच जेंची वेद तू रस्ता आणि तू सर ते सांभाळता आमच्या कैदी उभारून आमच्या पिडाची गात काढून उडवून तुझे खानवळे तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्तात तुझे संसारी टाकतो या दिसांनी कोरोना पेस पिडेक लागून मनुष्याची वेद आता नाक संपडला आम्हा समेसूचे आणि सट करून या पिढीचे संपूर्णचे तुझे दयाळ निष्ठा आणि तांची पिढा पुरस्कर ही पिढा लागल्या आणि हे ससून तुझे पुत्र स्वाधारणे पिढेचं जे सर्वकर्तव्या दोतर नस आणि भराचे सेवका तुझ्या आशीर्वादानं या पिढेमध्ये सोबत मिळाचे आणि या पिढेत उभारले सध्या तुझे काकुडे स्वतःचे शांत उभा अंदाजे कुटुंबा भरून संस्थांनी जेजू ख्रिस्ताच्या समयामध्ये आयचे देवस्तुतीचे केंद्र कुरिस आणि त्या कुरिसावरून पडलो आमचो स्वामी जेजू नाली सायाच्या आणि आत्मानाच्या कुरिसार जेजू मेलो आणि जीवन सावन तो कुरिस जैत असो आणि मान असो ताणें केलो ह्या कुरिसांत आमकां बाचावी लागली त्या कुरिसाक आतां भक्तीन आनी भवतान मान करया आतां जेजून मोरून पवित्र केल्ल्या कुरिसाक आमी मान करता पयले बिगार मान करतलो उपरांत आमच्या घरांनी आसच्या कुरिसाक भक्तीपणीन आमी नमन करचे आतां मणियारी कुरिसाचें आराधन सोलो उरतलो
आपले रुखार कुसाचे ताचेरून पडलो संसाराचो सोडूंदा या नमस्कार करूया आपले रुखार कुसाचे ताचेरून पडलो संसाराचो सोडूंदा या नमस्कार करूया आपले रुखार कुसाचे ताचेरून पडलो संसाराचो सोडूंदा या नमस्कार करूया नमस्कुरसा भागीरथी तुझे सर्व दुसरोना पुराण फळा सरसा तुका कंचाई वारा मेळाला दुर्लभ खेळे दुर्लभ रुका दुर्लभ वाजन सांभाळता गातोची बे गौरवतासो जैनाची सगळ्या वर्सां आज मात्र पवित्र सभेंत मिसाचें बलिदान ना तरी पवित्र सभेच्या भुरग्यांनी जेजू क्रिस्ताच्या दैवी पुत्रान आनी कुडी रक्तान कुशीत जावंक जाय म्हूण पवित्र सभा आशेता आतां ह्या जर मोठवी क्रिस्त प्रसादाची रीत चलोवन व्हरतले आमी भक्तीपणे ह्या रितीन भाग घेवया आमच्या सरदाराची आज्ञा मानून घेवन ताणें शिकयलेले प्रार्थना दिल धरून म्हणूया आमचे बाबा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जा तुझे राजन कार्य तुझी खुशी सत्ता जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दिली आनी आमचे सुटलेल्या मोक्षिता तशें आमची बदकां वगोस आनी आमकां ताळमेळ पडोवंक दिवं नाका मुंबईतले आमकां दिवं सुरस्परा सर वायटांतले पिडेंतले आनी मरणांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान समजताय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडून राज्य सजायेक आमी बरोवशान मात्रेता
तर आमकां तुजे उदार आकृतीन सर्पाक करणे सुटय आनी सर्प आसा करतली वाटय कित्याक रसवडकी पद्य आनी महिमा तुजी सस्तना सस्ना सोम्या जेजू क्रिस्ता जे फुडाकार तुज्या जावन संगीता तूं म्हज्या केल्ल्या आसा म्हज्या आत्मशक्ती भलायकी ही देवाची शाळी संवसाराची माप खाती ताच्या जेवणाक आपणे मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबर ना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Rogala Gesù, tu bo pavitr sacramentan, खरोच हजार आसायनो हांव पातयेता हांव सोड वस्तुभ्रास तुजो सोड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशयता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतान घेवंक आसात तरी अत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेव हांव तुका बेंगून धरता आनी हांव तुजें संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजें गांव कितें कस हांवें वेगळासा जावं म्हाका सोडी नाका आमेन प्रार्थुया सर्वपदवीधरा आणि सस्तूच्या देवा आमच्या दयाळ बापा जेजूच्या भाजीवंत करणा आणि पुन्हा जीवपणा वरवी आम्हा मनशांक तुवें बाबी आमचे जिवीत दिले अनवळायेन तुवें आमकां दिल्लें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडर ह्या गटांत वांटून घे तुजे गरीब भक्ती करूंक आनी आमच्या जिणेची नवी साद सदांच तुका मानता तशें मांडून हाडूंक आमकां कृपा दी ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी म्हज्या भावा भयणो निमाणें मागण्या समेत आयच्या समेच्या कश्टामणाच्या दिसाची ही संभ्रमी देवती सोंपता आज व्हड तुपाचो दीस आनी सांगताचो कृपेचो दीस सगळ्यान आमचे खातीर उत्सार आपले जिवाचें समर्पण ताणें केलें आनी आमकां सडवण दिली हो दीस याद करून पुंडायच्या फेस्ताचो नियाळू आमकां आपण दिता मौनपणे वेळ बसून आयच्या दिसा खंयच्या रितीन मनोरंजनान सुनीत आमी वचून अशें आनी सम्याक खंयच्या रितीन आमचे खातीर ताका प्रोत्साहन आपल्या चिंतनांनी आनी वचनच्या स्पिरिटान आनी बरोवशान हो वेळ दर्शन तो फाल्यां म्हणसर हांव तुमकां आपोवन दिता निमाणें गीत वा आशिर्वाद आसना निमाणें मागण्यासाठी आयची देवस्तुती सोंपता फाल्यां सांजेर आसपाची जागरण 7 वरां आराम करता आयचे बरेच तुमकां लायव्ह टेलिकास्ट आमच्या टिकेटान आमी करतल्या तुमी ह्या परिपात ह्या पास्ताच्या सांबाळांत देवस्तुतीचो भाग घेवंक तुमकां आपोवन दिता समेस्तान देव बरें करूं